भोंवरा रे भोंवरा, भोंवरा रे भोंवरा, जागीन तुजे धोनीन तुजे गीत सुचलें चंवरा. भोंवरा रे भोंवरा, फडफडटें सपन तुजें आनीक मगन मन रे म्हजें, धुकें धुकें धिकें धिकें तांग घालता धुंवरा. भोंवरा रे भोंवरा, भोंवरा रे भोंवरा, वासान तुज्या पिसो पिसो, वासान तुज्या पिसो वारो, कोणाच मनान रे थारो, थर थर थंय भीर भीर थंय मन आयलें हुंवरा. भोंवरा रे भोंवरा, भोंवरा रे भोंवरा, जागीन तुजे धुनीन तुजे गीत सुचलें चंवरा. हे भोंवरा, भोंवरा रे भोंवरा. कविता दोन. जस जशें वत वाडत गेलें तस तशें पारजताचे फुलपाकळेक आपलो ताळो सर्वंगांतल्यान सुकत येता हें जाणवलें. जसजशें वत वाडत गेलें तस तशें पारजताचे फुलपाकळेक आपलो ताळो सर्वंगांतल्यान सुकत येता हें जाणवलें. झेल शुभ्र पाकळी जाम जावन भेंबेली, झेल शुभ्र पाकळी जाम जावन भेंबेली. हांवें तिका म्हटलें, वायट दिसता? ना, तिणें म्हटलें, दीस बरो गेल्ल्याच्या समाधानान मनार न्हिदेचें वागरें पडलांशें दिसता. दीस बरो गेल्ल्याच्या समाधानान मनार न्हिदेचें वागरें पडलांशें दिसता. थंयच आसा, तिणें आपल्याक अचळय पारजताच्या देंठांतल्यान सोडोवन घेतलें आनी अख्खे धर्तरेक वेंग मारली. राती म्हज्या सपनांत येवन तिणें म्हाका मोगान सांगलें. हांवें मुमुरक्या हांशान तिजें स्वागत केलें. हांवें मुमुरक्या हांशान तिजें स्वागत केलें आनी तिच्या मोगाळ उतरां खातीर म्हजे कान पातळायले. ती उलयत गेली. फक्त एक गांवूच, फकत एक राज्यूच, फकत एक देशूच आपलो म्हणचे परस सवन धर्तर सवन विश्व आपलें म्हणपांत, सवन धर्तर सवन विश्व आपलें म्हणपांत न्ही तर आपलें करपांतलें सूख आनी खंयच मेळना सर्गार लेगीत. ती उलयत गेली. फकत एकूच एक गांवूच, फकत एक राज्यूच, फकत एक देशूच आपलो म्हणचे परस सवन धर्तर सवन विश्व आपलें म्हणपांत न्ही तर आपलें करपांतलें सूख आनी खंयच मेळना सर्गार लेगीत. कविता तीन. आजून घरा भोंवतणी रान आसा, आजून घरा भोंवतणी रान आसा म्हूण हांव मेळटा तितलो वेळ तेळीत रावतां, काळजांतल्यान शांत जायत रावतां. मनशान निर्मिल्ल्या वैचारीक उबाळाच्या गजगजा परस ही तट्टटीत गिरेस्तकाय मन समृद्ध करता. ह्या पांचव्या विश्वाच्या कृतांच्या हुंवारांत धांवत खेळटल्यो चानयो, ह्या पांचव्या विश्वाच्या नीत नूतन आकृतायांच्या हुंवारांत धांवत खेळटल्यो चानयो आनी असंख्य आकारांची आनी असंख्य स्वभावांची सुकणीं आनी तांचीं गितां आनी तांचो खेळ पळयतां पळयतां हांतलें कांयच विकऱ्याचें न्हय हें जाणवता आनी मन तद्रूप जाता. हांव ह्या झाडांच्या पांचवे वनस्पतीच्या संवसारांत भरसून वयतां. पानां जायत, खांदयो जायत, फुलां जायत, परमळ जायत, हांव संवसार भोंवतां आनी मागीर अचळय धर्तरेच्या मोवाळ मोगाळ मातयेंत म्हाका पुरून घेता. हांव त्या झाडांच्या पांचवे वनस्पतीच्या संवसारांत भरसून वयतां. पानां जायत, खांदयो जायत, फुलां जायत, परमळ जायत, हांव संवसार भोंवतां आनी मागीर अचळय धर्तरेच्या मोवाळ मोगाळ मातयेंत म्हाका पुरून घेता, म्हाका किल्लोवन घेता. हांव फळां जाता, शाक भाजी जाता, तांदूळ गोटो जाता आनी जिवावळीच्या मनांत रिगता. तांकां लागतली भुकेच्या निमतान कळोवपाक तांच्या मनांत, केळोवपाक तांच्या मनांत हे पांचवे संस्कृतायेचो मोग. हांव म्हाका किल्लोवन घेतां, हांव फळां जाता, शाक भाजी जाता, तांदूळ गोटो जाता आनी जिवावळीच्या मनांत लिखता तांकां लागतली भुकेच्या निमतान केळोवपाक तांच्या मनांत हे पांचवे संस्कृतायेचो मोग, सगळे जिवावळीचो मोग, सवन मनीस जातीचो मोग. सुवार्थाच्या संस्कारांनी तो हें सगळें विसरत चल्ला. ताका जाग हाडपाक शिमिटाच्या संसर्गान रेंवट जायत वयतली धर्तरेक पुराय तरेन सस्य श्यामल करचे खातीर तुजें फूल म्हज्यांत फुलचे खातीर आनी म्हजें फूल तुज्यांत फुलोवचे खातीर. कविता 4. राग म्हणजे रोग ती म्हाका सांगत गेली. राग म्हणजे मोग ती म्हाका सांगत गेली आनी थकलेली कूड तिची तिच्या पांयां पोंदची जमीन जमीन जावन गेली आनी म्हज्या रुंवा रुंवार ती उदेवन येवंक लागली आनी म्हज्या रुंवा रुंवार ती उदेवन येवंक लागली.